नमस्कार. समेश दर्शकांक माये मोगाचो उर्बेभरीत येवकार आनी परत एकदा नमस्कार. इश्टानो, आज नवरात्रीचो तिसरो दीस. रंग आसा रॉयल ब्लू. हे रंगाचे प्रतीक आसा थंडसाण, शाणेपण आनी भव्य दिव्य. आनी आयची देवी आसा अष्टमुखी. ती खंय जी पापां आमी केल्यात ती धुवन तांकां शांतता दिता. आज आमचे कडेन अशी एक अस्तुरी आयल्या जी खरेंच शांत आसा आनी सुस्वभावी आसा. तिचें वैशिश्ट म्हळ्यार एक समाजसेविका. आपल्या कडेन कितें आसा ताचो बरो उपयोग करून समाजाक दिवपाची ती प्रयत्न करता. महिला मोर्चाच्यो उपाध्यक्ष आसा. कितल्याशा संस्थेचेर त्यो आसा. आज तुमी खास आपयलां डॉक्टर स्नेहा भागवत. स्नेहाजी नमस्कार. नवरात्रां आतां आमी तर गोंयांत जर पळयत न्ही, देवळांनी बरें सामकें अशें सुंदर अशें वातावरण आसा. मखरां बरीं रंगयल्या, तांकां हालयता, तांचे भजन, आरती, प्रसाद आनी खूब कितें कितें किर्तन बी जाता. हें सगळ्या जो वातावरण आसा पळय तें तुका कशें दिसता? खरेंच तुम्ही म्हणटा तशें ज्योतिताई, गोंयची नवरात्रां हें एक वेगळेपणा तातूंत खूब आसा आनी हें आमच्या खातीर एक वेगळें अपरूपय बी आसा. तशें पळयल्यार नवरात्रां म्हणजे घटस्थापना. ज्या दिसा घटस्थापना जाता त्या दिसा आमी वेगवेगळी धान्यां रुजयता, रुजपाक घालता आनी माळ आमी करता. जेन्ना आमी धान्यां रुजयता हाजेच अर्थ नवरात्र हे पूर्ण 9 दीस इट्स अ सायन ऑफ फर्टिलिटी. इट इज अ सायन ऑफ समथींग which is beginning new in a very divine way. नवेपण आणि ताचेच बरोबर वाढप. म्हणजे माळ सुद्धा जी आसा ती माळ पयली एक आसता, ताजे दुसरे दिसा ती वाडयल्ली माळ आसता, ताजे तिसरे दिसा दुसरी आनी वाडोवन लायता आनी मागीर त्यो सगळ्यो 9 माळो एकठांय करता आनी त्या दिसा मागीर आमी दसरो मनयता. सो ह्या नवरात्राच्या दिसांनी एकतर सात्विक मनोवृत्ती, सात्विक आहार आणि मुख्य म्हणजे जे बिगिनींग आसा आमचें, जे नवीन कितें आमकां करपाक जाय किंवा नवेपण जर आमकां संवसारान हाडपाक जाय आनी ते बऱ्या पद्दतीचे, जाल्यार नवरात्र हे एक म्हणजे म्हाका दिसता खूब बरो काळ आसा. आणि ते दाखयताय बी आमकां, जशें तुमकां म्हणलें की इट इज अ सायन ऑफ फर्टिलिटी अँड गूड जनरेशन्स टू कम. पयलीं मातशें कमी आशिल्लें. आमच्या भुरगेपणाक आमी तितलें पळयनाशिल्लें, पूण आतां डे टू डे म्हणजे इतलें बरें जाता की सगळीं वेगळ्या तरेचे सगळे ते मनयतात. ते इवन आमचे गुजराती भाव दांडिया खेळटात, तें आनीकय बरें दिसता. म्हाका सदांच तुजें कौतूक दिसलां कितें स्वदेश हो आमच्या भारतांतलो एक अविभाज्य घटक. आमी जर बाजारान वचत न्ही जाल्यार आमी गांवठी भाजयो कसल्यो आसा, गांवठी फळां कसलीं आसा, गांवठी नुस्तें कसलें आसता, म्हणजे बुडयो घालतात. कित्याक तें म्हजें पळोवन पयशे घेतले पूण तें म्हजें अशें आमकां भितरल्यान दिसतना आमी तें घेतात. तुमचे कडेन पळयतना म्हाका सदांच अभिमान इतल्याच खातीर दिसता की आमकां बायलांक आवडपी एक कुळमी साडी जी तुमी आज घाल्या, तर ताजें खबर आशिल्ली गोंयची कुळमी साडी आमी आयकत आयल्या, पूण हांवें गेली 15 वर्सां ती पळोवंकूच ना, 10 वर्सां पळोवंकूच नाशिल्ली. म्हणजे कोणा कडेन तरी क्वचीत अशी कोण डान्स बिन्स करता पळय ताजे कडेन ती आशिल्ली. पूण तुमच्या सरकारांनी ताका प्रमोट केलें. अख्ख्या गोंयांत सर आमच्या देशांत ती गेल्या आतां की आमी पळयतात की आमचे, आनी हाजें श्रेय हांव खुबशे आमच्या सरकाराक दिता. आमचे जे CM आसा मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद बाब सावंत, ताणें ह्या हाका खूब प्रोत्साहन दिलां. म्हाका बरें दिसता की ती शाल आमच्या प्रायम मिनिस्टराच्या आंगार आमी पळयतात, सगळ्या जे मिनिस्टराच्या आंगार पळयतात, व्हडले व्हडले लोक येतात तांच्या आंगार आमी पळयतात. अभिमान दिसता ही म्हजी गोंयची शाल, ही म्हजी गोंयची साडी. तर ही तुजी कल्पना कशी आयली की हातून आपणे हातभार लावचो? जशें तुमी म्हळें तशें हाजें पूर्ण श्रेय हें आमचें गोंय सरकार आनी आमचे ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां वता. जेन्ना कोवीड काळ सुरू जालो त्या काळान आमकां अशें लक्षान आयलें की बरीचशे बायलांचेर सगळो भार पडलो आनी बायलांच हो मुख्य कणो जावन पडलो. इकॉनॉमिकली सुद्धा हरशी बी आसाच आपली फॅमिली सांबाळपाक, बट इकॉनॉमिकली सुद्धा त्या वेळार बरेचशे पुरुष वर्गाक कमी काम किंवा अर्ध पगार किंवा पगार ना आणि सगळो भार मुख्यत्वे करून बायलांनी घेतलो.
त्या काळान दुसरे एक लक्षात आयले की जसे तुम्ही म्हळे की स्वदेशी म्हणजे लोकल भाज्यांक लोकल प्रत्येक वस्तू कितले म्हत्व आसा कारण त्या वेळार सगळ्यो बॉर्डरी बंद आशिल्ल्यो आणि आत्मनिर्भर किंवा स्वयंपूर्ण जावपा खातीर जो प्रयत्न करपाक जाय तो खंय तरी आमी कमी पडलो काय कितें इतले वर्सां अशें म्हाका त्या वेळार दिसून आयलें आणि म्हणून हांवें ठरयलें की म्हज्या हातान आतां हें फुडें व्हरपाक कितें आसा तर तेन्ना अशें लक्षात आयलें हांव आयुर्वेदीक दोतोर जाल्ल्या कारणान एक इको फ्रेंडली एक स्किन फ्रेंडली आणि जे प्रदूषण कमीत कमी किंवा ना करपे अशें आमच्या गोंयान आणि जे गोंया खातीर एक विशिश्ट ताजी एक आयडेंटिटी दिवपी खंयची वस्तू आसा तर ती म्हणजे कुणबी त्या कोविडाच्या काळान हांवें ताजेर खूब वाचन केलें वेगवेगळ्या लोकां कडेन संपर्क केलो आणि तेन्ना अशें लक्षात आयलें की हाजें प्रोडक्शन हें गोंयान जायना आणि प्रोडक्शन गोंयान न जाल्ल्या कारणान आमी खंय तरी कर्नाटका खंय तरी आंध्र प्रदेश तामिळनाडू थंयच्यान आमी वेगळ्योच साडयो घेता आणि त्यो कुणबी म्हणून ताजें प्रमोशन करता किंवा खंय तरी पॉलिस्टर साडयो गोंयान जर मार्केटान तेन्ना वताली जाल्यार पॉलिस्टर साडयो मेळटाल्यो आणि त्यो कुणबी डान्साक बी वापरताले सो म्हाका दिसलें खंय तरी एक ल्हानसो तातूंत वांटेकरी जावचें आणि म्हणून हांवें मध्य प्रदेशान 2 विवर आपोवन एक आमचो कुणबी सेटअप तयार केलो आणि बऱ्याचशा लोकांनी बऱ्याचशा ऑर्गनायझेशनांनी आमकां सपोर्ट केले आणि जशें हांवें सांगलें तशें आमचें गोंय सरकार आमचे ऑनरेबल CM हांणी सुद्दां बऱ्या पैकी ताजे मेन म्हणजे प्रमोशन जेन्ना एक राजाश्रय प्रत्येक वस्तूक मेळटा न्ही तो राजाश्रय ताजेर खूब ताजें म्हत्व आसता आतां तुमी म्हणले जशें आयुर्वेदाक सुद्दां 2014 राजाश्रय मेळ्ळ्या कारणान आज आयुर्वेद ग्लोबली प्रसारीत जाला सिमिलरली कुणबी सुद्दां जेन्ना आमच्या सरकारान ताका राजाश्रय दिलो सरकारान प्रेसिडेंट मॅडमीक दिले सरकारान प्रायम मिनिस्टराक दिले प्रत्येक स्टेट गेस्टाक सरकार कुणबी शाल दिवपाक लागली तेन्ना ताका राजाश्रय मेळ्ळो अशें म्हणपाक हरकत ना आणि म्हणून म्हाकाय बी चड उर्बा मेळ्ळी आणि आमच्या बायलांक चडांत चड थंयच्यान इकनॉमिकली कशी आमी घटपाण दिवं शकता तांचे कशें आमी डे टू डे लायफ सुदारूं शकता हें आमी त्या विविंगाच्या प्रोसेसांतल्यान करपाक शकतली अशें म्हाका दिसलें म्हणून आमी तें सुरू केलें आमचो ट्रस्ट आसा आणि त्या ट्रस्टान आमी 5-6 जाणां आसा ती कंटिन्युअसली ह्या प्रोजेक्टा खातीर वावुरता तुमचो ट्रस्ट तो उर्जा ट्रेनिंग एंड रिसर्च अकॅडमी खंय खंय आसा गोंयांत आसा की गोंया भायर आसा गोंया भायरूय बी आसा ताजे फंक्शनॅलिटीज पूण मेनली आमी गोंया भायर सुद्दां गोवाच प्रोजेक्ट करता सो आमी आमचे कुणबी जावं आमचे स्वदेशी म्हणजे गोवन हँडीक्राफ्ट अशा तरेचे वेगवेगळे प्रोडक्ट्स जे आसात जे गोंयकारांनी केल्ले आसा ते आमी भायर प्रोजेक्ट करपाचो त्या ट्रस्टाच्या अंडर प्रयत्न करता तुमचे आनीक एक कौतूक दिसता की फक्त तुमी साडी करना पण सगळीं जाणां साडी सद्दां न्हेसना आनी साडी आमकां आवडटा पूण ताज्या भाशेन शॉल केल्या ओडणी केल्या पळय तुमच्या आतां भुरग्यांकूय घालपाक मेळटा न्ही म्हणजे खंयच्या ड्रेसार त्यो दुसरे तुमी पर्सी केल्या ल्हान ल्हान पर्सी केल्या आनी त्यो इतल्यो गिफ्ट आमी खूब तुज्या कडल्यान ते घेतलां सो एका परस एक अशे प्रॉडक्ट तुमी नवे नवे करतात जाल्यार ही आयडिया कशी आयली सो अशें दिसून आयलें की साडी ही प्रत्येक जण एकदां घेवं शकता एक म्हजे कडेन कलेक्शन म्हणून कुणबी पूण डे टू डे युजाक आमी कितें लोकां खातीर दिवं शकता ताच्या नंतर आमचे जे डिझायनर्स आसा आमी थोडे ऑनबोर्ड डिझायनर्स घेतल्या तांचे कडेन रेगुलरली उलोवप करून तांचे कडेन मार्केटान आज कितें जाय हाजेर विचार करून आमी ते प्रोडक्ट्स जेणे करून आमचो युनिट जो आसा हो कंटिन्युअसली चालू उरचो आणि दुसरें म्हणजे कुणबीचो प्रचार प्रसार प्रत्येक थराचेर जावचो म्हणजे आतां कॉलेजीचे भुरगे एखादे कुणबी साडी न्हेसचे ना पूण ताका एखादी बरी टोट बॅग करून दिली जाल्यार ते कॉलेजीन व्हरूं शकता आणि तशें जाताय बी फाल्यां सेमिनारांक लोकांक फोल्डर लागता अशे वेगवेगळे तरेचे आयटम्स आमी त्या कुणबी फॅब्रिकांतल्यान करता जेणे करून कुणबी फॅब्रीक जर वेस्टूय जायना दुसरें म्हणजे आमच्या बायलांक डे टू डे काम मेळटा आणि तिसरें कुणबीचो बऱ्या पद्दतीन प्रचार प्रसार जाता आनी म्हाका सांग तुजे कडेन जी भुरगीं आसा पळय तांकां ट्रेन कोणें केलें
आमी पयलीं विवर हाडलो मध्य प्रदेशान. आमी 3 विवर पयलीं आपयले. तांकां हांगा सादारण 6 म्हयने ते हांगा राविल्ले आमचे बरोबर आनी तांणी तांकां ट्रेन केले. आतां तातूंतली बरीच बायलां आमी ट्रेन केल्ली. सगळ्या बायलांनी कंटिन्यू केला अशें ना, कारण प्रत्येकाक वेगवेगळे इश्यूज आसूं शकता. पूण आमी तांकां ट्रेन केली. जी कोण बरी म्हणजे तांकां आवड आसा, जी कोण ते काम करूं शकता, ती आज आमचे कडेन सगळीं बायलां डे टू डे आसा. म्हणजे आनीक तुमी घेवंक शकता वर्कशॉप बी कोणाक जाय जाल्यार. हय घेवं शकता. साधारण एका दिसाक म्हणजे समज 10 लोक बसले जाल्यार एक साडी तर जावं येता 2 दिसांनी एक बी. कशें आसता ते प्रत्येक लुमार कंटिन्युअसली 8 साडयो जाता आनी ते सादारण 15 दीस लागता ताका. म्हणजे एका लुमार ती बायल आनी ताजे बरोबर 2 हेल्पर जाय पडटा आनी ते हेल्पर कित्याक मदीं सूत तुटले, मदीं खंय मदींच खंय अडकले जाल्यार ती लुमार बसता ती बायल वचून काय करूं पळयलां हांवें आर्ट एंड कल्चराचे केन्ना भायर ती बसतात आनी ती करतात जांचें आसा एक्झिबिशन जाल्यार. हे तुका आनीक वाडोवपाचें आसा म्हणजे गोंया भायर सगळ्या कडेन कशी मागणी येता कशी? निश्चितच आनी वाडोवपाचें आसा. म्हाका अशें दिसता की जशें तुमी म्हळें की आज गोंयानूच ना तर भारतान हळू कुणबीचो प्रचार प्रसार बऱ्या पद्दतीन जाला. आमी नवरात्रीच्याच दिसांनी तुमकां मुद्दाम हांव मुजरत आपयता, आमी वेबसायट आमची लॉन्च करपाची आसा जातून सगळे प्रोडक्ट्स लोक खंयच्यानूय घेवं शकतात. भारतांतलेच न्ही, ग्लोबली सुद्दां ऑनलायन प्लॅटफॉर्म आमी लॉन्च करपाचे. घेवन धाडटा मुंबय बी म्हणजे फ्रेंडां आसा तांकां आमी धाडटा. सो ती डायरेक्ट आतां ऑर्डर करूं शकता. आनी ग्लोबली सुद्दां पयर आमी रशिया एक एक्झिबिशन आशिल्लें आमच्या आयुर्वेदाचें, तातूंत हांवें मुद्दाम कुणबी साडी घाली तर लोकांनी म्हजे बरोबर येवन फोटो काडले. हय, लोकांनी येवन फोटो काडले की इतली बरी कॉटन आनी थंय लोकांक कॉटनाचे खूब अप्रूप, इंडियन म्हणल्यार आजुनूय अप्रूप. आनी तांकां हांवें सांगलें की आनी ती रशियन्स खूब गोंयान येवपी आमकां खबर आसा तर ती म्हणपाक लागली की गोंयान आसा हें फॅब्रीक म्हणून आमकां आन्ना पर्यंत खबर नाशिल्लें. गोवा वॉज नोन फॉर कॅजू, फेणी, बिचीस अशें. सो आतां गोवा ऑल्सो इज नोन फॉर कुणबी. म्हणजे लोक आयलो जाल्यार एक सोविनियर म्हणून कुणबी व्हरू शकता असो आमचो प्रयत्न आसा. न्ही भायर न्ही साडयेचेच अप्रूप आसा, हे तर आसाच आमच्या. हांव सिंगापूर गेलें तर हांव चडशे साडीच न्हेसता, एकाच ड्रेस घालता. तर एक मनीस आयलो आनी म्हणपाक लागलो हो ड्रेस तुजो बरो आसलो, हो स्टीच करूं ना, हो कसो? तर हांव म्हणलें स्टीच करना आसतना अशी साडी आसता 6 मिटर ती आसता. ताका इतलें अजाप दिसलें की तुमी येदें व्हडलें स्टीच करना आसतना ड्रेस घालूं शकता इंडियन काय म्हणून बरें फोटो घातले म्हणजे. सो तांकां ते क्युरियोसिटी जाता. कितें आसता स्नेहाबाई की प्रत्येक गजालीक न्ही एक आव्हान आसता, हें अशें करूं जाय. खंयचे एक बायल म्हणून खंयचे तुमकां आव्हानांक तोंड दिवचें पडलें? जशें तुमी म्हणलें की चॅलेंजीस हे कंटिन्युअस लायफान आसताच. आनी म्हणजे एज फार एज कुणबी इज कन्सर्न खूब इनिशियली चॅलेंजीस आयल्यो, कारण बायलांक पटोवप की बाबा तुमकां कितें करचें पडटलें आनी ताजे नंतर सॉरी ताजी कंटिन्युइटी दवरपाक जाय जाल्यार डे टू डे सुद्दां तांकां मोटिवेशन करप. गव्हर्मेंटाच्यो आजून पर्यंत आमी एकूय स्कीम आमकां तशी मेळूं ना, पूण गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी मेळपा खातीर प्रयत्न करप किंवा गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्यो सुद्दां काही खादी ग्राम उद्योगाच्यो स्किम्स आसा. पण हे सुद्दां बारीक बारीक चॅलेंजीस आसा ते आमी हळू हळू टॅकल करीत आसा. आनी खंय तरी आमकां आशा आसा की केन्ना तरी आमकां ताजें रेकॉग्निशन आनी खंय तरी आमकां ती स्कीम मेळटली अशें म्हणून. पूण सद्या आमी आमची जी ऑर्गनायझेशन्स आसा, व्हडले कंपनीज आसा, तांचे आमकां खूब म्हणजे प्रोत्साहन मेळ्ळा, सपोर्ट मेळ्ळा आनी ताज्या अंडर आमचें काम चालू आसा. पूण कितें आसता भांडवलय म्हणटा तितलेंच म्हत्वाचें न्ही. तुका जाय म्हणटा तें तुमकां खरें म्हणल्यार तुमकां हें करूंक जाय अशें म्हाका दिसता. म्हाका एक सांग की हें सगळें बॅलन्स करप खूब आयच्या काळांत बायलेक उद्योग आसा, घर संवसार आसा, तूं दोतोर आसा, एक्झिबिशन हें आसा, हें सगळें करता आसतना एक बॅलन्स प्रोफेशनल आनी पर्सनल हाका बॅलन्स आसपाक जाय. तर तुमी कशें मेंटेन करतात? सो आमचे एक तर बॅलन्स करपा खातीर टीम बरी जाय लागता. सो म्हाका दिसता की आमची टीम खूब बरी आसा. एडमिनिस्ट्रेटीव टीम जावं, आमचे ट्रस्टी जावं, हे खूब आमचें अंडरस्टँडींग बरें आसा, बॉन्डिंग बरें आसा. आनी दुसरें म्हळ्यार बऱ्याचदां आपलें मन
आणि आपली वृत्ती जर शांत दवरली जाल्यार प्रत्येक आतां फाल्यां कोणी म्हळें की अरे हे अशें जावचें ना ऑर हाका तुमी अशें करपाक नाका आशिल्लें, त्या प्रत्येक गोश्टीक रिएक्ट न करता ताजेर वेळ घेवन ताका रिस्पॉन्ड कशें आमी करूं शकता. कोणी एखादें म्हणू शकता की वो तुजो प्रोडक्टूच सारको ना ऑर एनीथींग, म्हणजे अशें हांव म्हणना की कोणी म्हळें, बट अशें म्हणू शकता. किंवा आमचे कामगाराचेच कोणी कितें आसूं शकता इश्यूज, पूण प्रत्येक गोश्टीक रिएक्शन दिवपा परस रिस्पॉन्स हळू ताजेर विचार करून जर दिलो जाल्यार हांव इतल्या वर्साचो म्हजो अनुभव की दॅट वर्क्स मच बेटर. आनी खूबदां अशें आसता की लोकांक दिसता की आपली गोश्ट आयकून घेवची, प्रत्येकाक अशें आसना की ती 100% जावपाकूच जाय अशें म्हणना, बट आयकुपाक सुद्दां खूब लोक तांकां कान दिना. आणि ते आमी बऱ्या पद्दतीन म्हणजे म्हजे स्टाफ आसूं किंवा हांव जेंच्या बरोबर काम करता तांचे आयकून घेवप, हे हातून सुद्दां बरोचसो प्रॉब्लम्स आनी इश्यूज रिजॉल्व जाता, हे म्हज्या अनुभवांतल्यान हांव सांगता. आनी सेम थिंग घराय कडेन. आतां म्हज्या घरा माय मांव भुरगीं, म्हज्या घरा इवन पेटो आनी मांजरूय बी आसा. सो संवसाराचो भाग जाला. सो हांकां सगळ्यांक सांबाळपा खातीर पयलीं म्हळ्यार तुजें मन शांत आसपाक जाय आनी प्रत्येक गोश्टीक रिएक्शन न दिता थोडेशें तांकां समजून घेवन तांचे बरोबर थोडोसो वेळ किंवा तांकां कितें जाय हें पळोवन बायल ताका समजून घेताच गो, ती आमकां समजून. हय, सो ते बरें तुमी म्हळें तशें जाता की ती आमकां 100% समजून घेतली अशें ना, पूण ते आमी एक्सपेक्टेशनूय खूब दवरप ना. पूण टचवूड म्हजी माय मांव समजून घेता, पूण एक एकदां जाताय बी की तूं थंय वचूना किंवा तूं त्या कार्यक्रमाक पावना, तूं तुजेंच पळयता अशें तांच्याय मनान येता आसतलें. पूण ताजेर उपाय काडपाचो आनी फुडें वचपाचें आनी तें घेवन बसपाचें ना अशें म्हाका दिसता. किंवा ताजेरूच व्हडली चर्चा केली जाल्यारूय बी ताजें म्हणजे एक व्हडलें वादळ जावं शकता. सो ताजे परस ताजेर उगी रावन शांततेन पळोवन रावपाचें. म्हाका खूब लोक म्हणटा तुजो घोव बरो आसलो, तूं 40 वर्सां ह्या क्षेत्रांत आसा. हांव सगळें घोव बरो आसा न्ही, हांव सगळें वेवस्थीत जाग्यार घालता. हांवें त्या जेवणाची वेवस्था करूं नाशिल्ली जाल्यार तो म्हाका सपोर्ट करतलो आशिल्लो. म्हण तांगेले आमगेले कूक आसा ताजें जेवण आनी कितें सगळी तें तुका वेवस्थापन करचें पडटा. आनी श्रेय ताका दिवपा खातीर म्हणना हांव तुका, पूण आमी तें कशीं वागिल्लीं, तांचें जेवणाचें पळोवन आशिल्लें किंवा आमी घर सांबाळून आशिल्लें, आमी सगळें वेवस्थीत जाग्यार घालता म्हणून ताका दिवचेंच पडटा अशें हें म्हजें मत. म्हणजे तो करता म्हणून व्हडलें अशें न्ही, आमी सगळें घालता. आमी जेवंक दिवं नाशिल्लें जाल्यार तें आमकां नाकाच म्हणटा आशिल्लें. एक प्रश्न कुळमी साडीची की ताचो रेट न्ही दर खेपे वेगळो आसता. तुजो म्हाका रिजनेबल, हांव तुजे कडेन कित्याक येता, म्हाका तुजो रेट परवडटा, पूण प्रत्येक दुकानाचेर तो डबलीन आसता किंवा आनी कितें आसता वेगळो वेगळो, अशें कित्याक? जशें तुमकां सांगलें तशें कुणबी साडी करपाक 2 ते 2.5 दीस लागता. पूण एक एकदां जर मशिनाचो इश्यू आसत किंवा विवर तितलो ट्रेन नासत जाल्यार ताजे 3-3.5 दिसूय लागू शकता. किंवा एखादे चॅक्स बारीक आसत, डिझायन चड आसत जाल्यारूय टायम चड लागू शकता. म्हणून ताजो रेट एखादो वेरी जावं शकता. पूण आमची साडी आतां 2,500 ते 3-3.5 बजेटान आमची साडी आसा. कॉटन आनी ताजेर कितें एम्ब्रॉयडरी केल्ली किंवा ताजेर बारीकशे वर्क केल्लो आसता. सो जनरली आमी हो रेट सगळ्यांकूच दिता आनी तुमकां खबर आसा की दीस इज अवर लायक रेग्युलर रेट, म्हणजे तातूंत आमी चेंज करना. पूण मार्केटान एखादे तुमी जे पळयता ते ताज्या लागूनय जावं शकता. आनी दुसरे प्रत्येक डिस्ट्रिब्युटर ऑर जो साडी दवरता ताजे एखादे पूण 8,000 मागीर इतले आसूं शकना. म्हाका खबर आसा तुजो, कित्याक हांव तुजे कडल्यान घेता म्हणून म्हाका रेट खबर आसा. तर दर खेपे वेगळो आसता. मे बी तांच्या दुकानाचें कितें आसूं येता की तूं म्हणटा तशें क्वॉलिटी तांची वेगळी आसूं येता. आणि पयलीं पासून हायप क्रिएट केला. आतां ऑनलायन सुद्दां 10,000 सुद्दां साडी आसा कुणबी, आनी विच इज व्हेरी मच म्हणजे सिमिलर. तातूंत वेगळेपण अशें कांय ना, पूण लोकांनी हायप क्रिएट केल्या की कुणबी म्हणजे एक्सटिंक्ट पीस आनी म्हारग. सो ते खंय तरी आमकां न्ही मोडून काडपाक जाय. तुमी समज हें दवरलें न्ही, एक्झिबिशन दवरलें आनी तातूंत सगळ्या कुळमीचे वेगळे वेगळे आयटम दवरले जाल्यार कित्याक डिमांड चड आसता? चडसो डिमांड बारीक बारीक जे पावचीस किंवा ल्हान पर्सीस, गिफ्टींग आयटम्स
आणि बायलां चडशी एक साडी आपल्या कपाटान एक साडी आसची आणि ह्या माध्यमांतल्यान सुद्दां हांव सांगूं इच्छिता की जर तुमकां खरेंच तुमी दिसता की आपूण गोंयकार आणि गोंयकारपण जर तुमकां ते म्हणजे शोभोवन व्हरपाक जाय जाल्यार प्रत्येकाच्या कपाटान एक कुणबी साडी आसची आसूंकूच जाय जेणे करून तुमकां ताजो अभिमान आणि ना बाबा म्हजे कडेन ती आसा आमची गोंयची साडी अशें म्हणून प्रत्येकाच्या कपाटान एक कलेक्शन तें आसचें अशें दिसता आणि खूब बायलां फुडें येवन आतां घेताय बी दोतोर हाजो उपयोग घरानूच जाता काय घरान जातलोच आशिल्लो की थंय मातशें आतां फाटीं पडलां तें मातशें वेगळें आसा की हाका चड लक्ष दिता कशें करता शिकिल्ली विद्या खंय वचना पण म्हणटा सॉरी दोतोर म्हणजे जशें तुमकां सांगलें की कुणबीन डायजा खातीर म्हाका खूब ताजो उपयोग जाला आयुर्वेदीक दोतोर आसल्या कारणान ओके सो आतां मंजिश्टा इंडिगो हे जे हर्ब्स आमी यूज करता फॉर डायिंग पर्पज ते खंयच्यान सोर्स करप ते कितल्या प्रमाणान वापरप ते खरेंच बाबा नॅचरल आसा काय तातूंत कितें हें आसा हे सगळे गोश्टी करपा खातीर म्हजे जे आयुर्वेदीक विद्या आसा ती ताजो उपयोग जालो आणि अपार्ट फ्रॉम दॅट रेग्युलर प्रॅक्टीस हांव करताच प्लस एडमिनिस्ट्रेटीव जॉब आसा म्हजो सो तातूंतय म्हजे खुबशे लक्ष बरोचसो वेळ तातूंत वता आणि जशें तुमकां खबर आसा की बरेचशे हेल्थ कॅम्प्स किंवा बाकीचे सोशल वर्क हातूनय बी एज अ प्रोफेशनल लोकांक चडान चड कशें आमी पावूं शकता लोकां पर्यंत हाजेर म्हजो चड भर आसता आनी हें सगळें आसूं राजकारणानूय आसा ताचेर म्हाका अभिमान दिसता कारण फक्त आमी स्वयं भट आसा पळय ते फक्त पैसे म्हणजे बायलांक सबळ करप फक्त आर्थीक न्ही जाल्यार राजकीय करपाक जाय आरोग्यान करपाक जाय तूं आरोग्यानय करता तूं आर्थीकय करता आनी राजकीय तुवें करूंक जाय कित्याक तूं महिला मोर्चाचे उपाध्यक्ष आसा सो बायलांक फुडें हाडपाचें काम सादें न्ही हातूंत कितें दिसता तुमकां बायलांक खरीच हातूंत इंट्रस्टींग येतात काय राजकारणान आतां जेन्नाच्यान नरेंद्र मोदीजीचे आतां गेली 11 वर्सां सेंट्रलाक सरकार आसा भारतीय जनता पार्टीचें आमचें सरकार आसा हांगा आमचे मुखेलमंत्री श्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचें सरकार आसा हांच्या सरकाराच्या काळान हांवें पळयलां की एज अ ऑर्गनायजेशन सुद्दां बायलांक खूब फुडें हाडपाचो किंवा तांकां एक चान्स दिवपाचो किंवा तांचे बरोबर बसून तांचे वेगळी वेगळी सजेशन्स घेवपाचे तांकां खंय तरी इनवॉल्वमेंट करपाचो प्रत्येक वेगवेगळ्या इव्हेंट किंवा कार्यक्रम किंवा इनिशिएटीव स्किम्स हातूंत बायलांक अग्रेसर म्हत्व आसा आणि हे एक वेगळेपण आसा भारतीय जनता पार्टीचे आणि नरेंद्र मोदीजी तर तुमकां खबर आसा तांणी कॅबिनेटान सुद्दां बायलां खातीर चडान चड जागो दिल्ले आसा 33% आरक्षणा खातीर तांचे म्हणजे आतां एक्ट पास जाल्लो आसा लॉ पास जाल्लो आसा सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी पळयतना अशें दिसता की आज हो जो आमी काळ व्यतीत करता हो खरोच एक गोल्डन एरा आसा बायलां खातीर आणि प्रत्येक बायलेन हाजो निश्चित आपल्या कारकिर्दीन फायदो करून घेवचो निश्चित आपण कशें फुडें सरतली किंवा आपल्या बरोबर जशें तुमी म्हळें की आनी बायलांक आपूण कशें घेवन फुडें वतली हाजेर प्रत्येक बायलेन विचार करून तशी पावलां म्हणजे फुडें काडपाक जाय अशें दिसता आमी म्हणटा की चडान चड बायलां जर राजकारणांत आयलीं जाल्यार चड बरें कित्याक आमची गोंय 50% बायलांचें हें आसा न्ही सो म्हाका त्या खातीर बरें दिसता की चारीय गजाली बायलांक ज्यो जाय तो राजकारण हे खूब म्हत्वाचें आसा फक्त आमचें मत दिलें म्हणून आमी आमचें काम सोंपना जाल्यार आमी तें थंय वचूंक जाय मागीर पंच आसूं सरपंच आसूं नगरपालिका आसूं तेंय तूं करता तांकां आर्थीक पालवूय तांकां तूं दिता आनी दुसरें आमचें आरोग्य आनी हे 3 गट आमकां ताज्या खातीर स्वयं गट केल्ले फक्त आर्थीका खातीर न्ही पूण आमच्या गोंयांत पळयलें जाल्यार तांकां आर्थीक मजबूत केलां पण बाकीचे राजकीय किंवा तांचें आरोग्य आज बायलांची स्थिती कशी आसा आरोग्यान गोंयची तुका दिसता आरोग्य क्षेत्र एज सच गोंयान खूब बऱ्या पद्दतीन काम करता आणि आता तर ह्या सेवा पखवाडाच्या निमतान तुम्ही पळयलां आसतलें फाटी की सशक्त नारी आणि सशक्त भारत हाजो नारो घेवन सरकारान खूब पावलां उचलल्या जेणे करून नारीची म्हणजे अशें म्हटलां की जर नारी स्वस्थ जाली जाल्यार प्रत्येक कुटुंब स्वस्थ उरतलें आणि नारी स्वस्थ जावपा खातीर पयलीं तिजेर
जे कितें तिचे डायग्नोसीस आसा किंवा जे कितें टेस्ट आसा किंवा जे कितें तिचे प्रॉब्लेम्स आसा हे समजून घेवपाक जाय. खूबदां आमी पळयता की बायलेक हॉस्पिटलान ऑर टेस्ट करपाक हे आमी लास्ट ऑप्शन दवरता. सो तशें आजच्या सरकारान ना, तर सरकारान मुद्दाम फुडें काडून सशक्त नारीचो जो पावंडो उचलला तातूंतल्यान आमकां दिसून येता की डायग्नोसीस तांकां प्रत्येक बायले पर्यंत वेगवेगळे इनिशिएटिव्स पावोवन तिचे सगळे कॅन्सर स्क्रीनिंग आसूं किंवा ब्लड स्क्रीनिंग आसूं किंवा विटॅमिन B12 डेफिशियन्सी खूब जावन बऱ्याचशा बायलां खातीर प्रॉब्लम जाल्लो आसा. सो हे सगळ्यो गोश्टी स्क्रीनिंगाच्यो गोश्टी सुद्दां आज सरकारान खूब म्हत्व दिलां. शिबिरां इतली जाता, स्कॅनिंग इतलें जाता आनी बायलां जागृत जालां. पयलीं एक तर बायलां आमच्या आंगार काडटालीं हें बाबा कितें जालां, पूण आतां ती भितात आनी इतलें ह्या सरकारान इतलें आरोग्याच्या बाबतींत, बायलांच्या बाबतींत आसाच पूण आरोग्याच्या बाबतींत इतलें बरें केलां. तो GMC म्हणूं येता आनी कितें म्हणूं येता आनी तातूंत तांचें आरोग्य बरें आसा. एक शेवटचो प्रश्न विचारता की आयच्या बायलांक तूं कितें सांगूंक सोदता? हें सगळें तूं सांबाळटा, आर्थीक सांबाळटा, आरोग्य सांबाळटा जाल्यार आनी संवसार सांबाळटा. सो तुज्या दृश्टीन आयची बायल कशी आसूंक जाय? खरें म्हणजे आयच्या बायलांक किंवा पयलींच्या फुडल्या बायलांक सगळ्यांनीच एक महिला म्हणून नक्कीच स्वतंत्र आणि स्वावलंबी असपाक जाय. पूण ताजेच बरोबर खूबदां आज स्वावलंबी, करियर ओरिएंटेड आणि खंय तरी प्रोफेशनल लायफ फुडें व्हरता आसतना आमी खूबदां जशें हांवें म्हणलें की आरोग्याचेर खंय तरी दुर्लक्ष जाता. पूण आरोग्याचेर दुर्लक्ष जाता आसतना आमकां खूबदां अशें दिसून येता की मेंटल वेलनेस जे आसा, मानसिकता म्हणजे मानस दौर्बल्य जे आसा ते हळू हळू खंय तरी आमच्या बॅक ऑफ द मायंड तयार जाता आनी तें जावचें न्हय हाजी बी काळजी आजच्या बायलांनी घेवपाक जाय. खंय तरी असो एक पॉयंट येता की ती फ्रस्ट्रेट जाता, डिप्रेस जाता किंवा तिका फुडें कळना की आपूण कितें करचें आतां. सो हें जर आमकां टाळपाक जाय आनी बऱ्याचदां आज आमी पळयलां की मेंटल वेलनेसाची खूब गरज आसा. कारण खूब प्रॉब्लम सोसायटीन दिसता, म्हणजे सुइसायड आसूं, डिवोर्स आसूं किंवा लिव्हिंग रिलेशनशिप्स आसूं किंवा इंटरनल प्रॉब्लम्स आसूं. हे सगळे प्रॉब्लम्स कित्या खातीर जाता? कारण आमी ते खंय तरी पायल अप करून दवरता. जेन्ना ते पायल अप करता तेन्ना एकदां खंय तरी ताचो बस्ट जाता. सो जेन्ना आमी काम करता, मे बी इट बी प्रोफेशनली, राजकारणान और घरान सुद्दां प्रत्येक बायलेन म्हाका दिसता आपले मानसीक आरोग्य, शारिरीक तर नक्कीच जाय, मानसीक आरोग्य आणि ताजेच बरोबर आध्यात्मिक आरोग्याची खूप गरज आसा आणि मागीर आमचे सामाजिक आरोग्य. सो हे जर 4 पैलू जर प्रत्येक आमी बायलेन लक्षात घेतले, शारीरिक, मानसिक, आध्यात्मिक आणि सामाजिक आरोग्य जर सांबाळ्ळे जाल्यार बायल ही फुडें सरता आसतना खंयच कमी पडू शकना. जेणे करून स्वता तिजो विकास जाता, आपल्या कुटुंबाचो विकास जाता आणि आपल्या बरोबर जो समाज आसा ताजोय विकास जातलो. आणि जे आमचे स्वप्न आसा की म्हणजे 2047चे विकसीत भारत आणि विकसीत गोंय 2037 हे स्वप्न साकारपाक म्हाका दिसता आमचे सगळ्यो बायलो मेळून हे प्रयत्न करतली आणि हातभार लायतली. स्नेहाजी, खास तूं आयलें आनी खरें 4 आंगांनी तुमचें उलयलें त्या खातीर सगळ्याच्या वतीन तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू, धन्यवाद.